नमस्कार तुमकां सगळ्यांक, हांव शेफ विनोद नायक। आयज आमी तियाटक हे बाबतीन उलयतले। कितले लोकांनी आयकलें हे वर्ड? हांवें जर पयले फावटी आयकलां तियाटक। नाटक आनी तियात्र हे दोनूय कॉम्बिनेशन, हे दोगांयचे मिक्सचर हांगा तुमकां पळोवंक मेळटलें वेगळोच। हे तियात्रा बाबतीन तुमकां जे प्रोड्युसर आहा आनी रायटर आहा ते बरे म्हायती हेतून दिवपाक शकता। बाय बाय सुचिता आनी राजदीप नायक तुमकां हांगासर एक्सप्लेन करून दाखयतले हे नाटका बाबतीन। आतां पब्लीक रिव्यू पासून तुमकां हांगासर पळोवंक मेळटले। आनी तुमी जर गोंयांत आतां वयता, सद्या आतां युकेन येवपाचे डेट अजून फिक्स जाल्ले ना, सद्या इंडियेन भरपूर हेंचे शो ऑलरेडी बूक जाल्ले आहा। तर हांगासर तुमकां अपडेट मेळत रावतले। कोंकणी टीव्ही पळयात, फेसबुकाचेर अपडेट अजून पर्यंत फॉलो करूं ना जाल्यार फेसबुकाचेर बी फॉलो करा, तुमकां क्विक इन्फॉर्मेशन थंयसर मेळटलें। इंस्टाग्रामाचेर तुमी अजून पर्यंत फॉलो करूं ना जाल्यार इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करा। इंस्टाग्राम आयडी आसा म्हजें विनी.नायक, हांगासर बी फॉलो करा आनी टिकटॉकाचेर बी फॉलो करा। सगळे कडेन फॉलो करा कोंकणी टीव्ही, कित्याक म्हायती म्हणटा ती तुमकां हांगासर पूर्ण पाटल्यो भरून मेळटल्यो। ताका लागून फॉलो करा कोंकणी टीव्ही आनी पब्लीक रिव्यू इंडियेसून डायरेक्ट तुमकां हांगासर कोंकणी टीव्ही पळोवंक मेळटलें। आतां नमस्कार, हांव राजदीप नायक। नमस्कार, हांव सुचिता नार्वेकर। कोंकणी टीव्ही विनोद बाबाची हो चॅनल पळोवप्यांक आमी काळजांतल्यान येवकार दिता। आनी फाटल्या वर्सा आमी गांव जाला जाणटो हें नाटक घेवन फक्त गोंयांत गेले ना, पयलें नाटक जे लंडनाक पावले आनी लंडनच्या गोंयकारांनी आमकां इतलो मोग दिलो, आमी भारावन गेले। आनी देव बरें करूं म्हणटा कोंकणी टीव्ही आनी विनोद बाबान जो जी आमकां पब्लिसिटी दिली, जे आमकां रिव्यूज दिले लोकां कडच्यान, ते तेज्या खातीर आमी खूब खूब उपकारी आसा। हय, आनी म्हाका दिसता म्हाका ह्याच मोगा खातीर आमकां एक वेगळीच स्फूर्त मेळ्ळी। बरोबर, आमी मुंबय वचून, मुंबय म्हणजे पयलेच फावट कोंकणी नाटक मुंबयन गेले आनी ताचे वेवसायीक प्रयोग करून आयले आनी ताच्या उपरांत हीच स्फूर्त घेवन आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड करपाक भायर। आनी लंडनकारांना तुमकां सांगता, जेन्ना तुमचे कडच्यान जो उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळो आनी तेन्ना आमकां दिसलें की आतां वेगळें कितें करून दाखोवप आनी हो जो रेकॉर्ड केला पळय ताचो तुमचो वांटो आसा, तुमच्या मोगाचो वांटो चड आसा। खूब जाण विचारताले आमकां फाटल्या वर्सा जेन्ना आमी नाटक केलें तेन्ना नीव कितें काय म्हणून। सो ह्या वर्सा आमी नीव तुमच्या खातीर घेवन आयल्या। आमी काणी नव्या युगाची हें तियात्र आनी नाटक एकी कडेन हाडून हो तियाटर नांवाचो एक प्रकार वेगळे तरेन आमी मांडला, जो सुचिता नार्वेकारान बरयला। तियाटक म्हणजे थोडे आमचे थोडे तुमचे, म्हणजे थोडे तियात्रांतले थोडे नाटकांतले। तुमकां तियात्रांतली कातारां मेळटली, तियात्रांतले कॉमेडी मेळटली, कलाकार मेळटले, त्यान भायर नाटकांतली एक स्टोरी आसतली। असो एक वेगळो संगम आमी ह्या वेळाचेर केला। प्रत्येकाक पळयतना ते आपले कशें दिसतले, जावं पुराय एक्ट, जावं इवन म्हणजे जी स्टोरी पळयता तेन्ना स्टोरीन खंय ना खंय तरी तूं स्वताक रिलेट करतलो। बरोबर, आमी आदी आमची एक वेगळी शिक्षण पद्दत आशिल्ली, आमकां खुबश्यो गजाली नाका त्यो शिकयल्ल्यो, पूण त्यो आतां आमकां जाणवता। पूण आमच्या भुरग्यांनी कितें शिकचें हेंच न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन सांगलां, पूण ते लोकां मेरेन पावयतलो जाल्यार भाशणां आनी व्हडलीं व्हडलीं लेक्चरां दिवच्या परस ते विनोदी पद्दतीन कशें दाखोवचें हो आमी एक प्रयत्न केल्लो। आमी 3 प्रयोग केले गोंयांत, ताचे फोंड्या, पणजे आनी साखळे, आनी तिनूय प्रयोग हाऊसफूल केले आनी कितलेशे तियात्र ऑडियन्सांनी तांणी वाखाणले ते। आनी त्याच खातीर आमकां उमेद दिसले की आतां आमी रोखडेच कुडचडेच्या रवींद्र भवनान, वास्को, मडगांवच्या गोमंत विद्यानिकेतनान आनी परत कांदोळे अशे प्रयोग लावपाचे आसा। तुमकां हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर करता की तुमी जर हांगा गोंयांत पावपाचे आसत आनी तुमी ह्या दिसांनी फुडल्या म्हयन्याक आसा आसत जाल्यार मुजरत आमचे हे तियाटक पळोवचे, कारण हे तियाटक आमचे न्ही तुमचे, कारण तुमी 100% 2 वरां तुमकां आमी पोट भरून हांसयतले, पूण वता वता एक सुंदर मेसेज दितले आनी तुमकां दोगांकूय आवडटले इतली आमी गॅरंटी दिता। दोगांकूय न्ही भुरग्यांकूय आवडटले, कारण भितर रॅबीट आनी टॉर्टॉयज आसा, ताची स्टोरी आसा। मुजरत तुमी तुमच्या जाणटेल्यांक घेवन येया, जाणटेल्यां बरोबर भुरग्यांकूय घेवन येया, कारण हरशीं बाकीच्या नाटकांक भुरगीं तुमकां त्रास करतली, पूण हें नाटक तुमकां 100% गॅरंटी दिता भुरगीं भरपूर एन्जॉय करतली आनी तुमी एन्जॉय करतले। सो पळोवपाक विसरू नका तियाटर काणी नव्या युगाची। तुमी जसो मोग आमकां दिला बाकीच्या गांव जाला जाणटो तसोच मोग आमी ह्याय तुमच्या मोगाक आमी आशेता आनी रावता तुमच्या मोगाक। देव बरें करूं, देव बरें करूं। पळयत रावा कोंकणी टीव्ही। आनी आयचो व्हिडिओ कशें दिसले कमेंट सेक्शनात बरोवपाक विसर नाका। अजून पर्यंत चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करा, एकदम फ्री म्हणटा पळय ते, एकदम फ्री चॅनल सबस्क्रायब करा आनी जाता तितले लोकां कडेन व्हिडिओ पावया आनी शेअर करात। मेळया दुसऱ्या व्हिडिओन, तेन्ना पर्यंत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं। मेवचें।